म्हजें नांव रेमंड डिसोजा. हांव आंजेलवर रावता. हांगा हांव सुमार वर्सां तरी ह्या ह्या जाग्याक येवनच आसा. हांगाचे भक्तीपण, ताच्या उपरांत हांगा आराधन, स्पेशली हांगा वातावरण बरें बरें आसा आनी हांव रेगुलर हांगा विजीट करत आसता. केदळाय हर एका बेस्तारा म्हणल्यार बरी येता. थोडे फावटी आयताराची हांव मिसाक येवची आसा हांगा. आनी हांगा वर्सान वर्स जावच्या वार्षीक परबेक आनी बारी एक बरें अरेंजमेंट करतात आनी एक जेवणाची वेवस्था जावन दी या दुसरे खंयची वेवस्था जावन दी, भायर मीस जाता, बरें जाता. आनी हांगा आयिल्ले भक्तिकांक बरें तांकां एक हाका बरें एक समाधान मेळटा म्हणल्यार बरी तांकां भोगता. आनी स्पेशली जावन हांगा क्रिस्तांवांचे न्ही, तशें हिंदवांचो लोक येता, म्हापल्यांचो लोक येता आनी मस्त जाणांनी हांगा येवन बरेंपण जोडलें आसा आनी म्हाकाय मस्त बरेंपण भोगलां हांगा. तशें हें हें पवित्र स्थळ आणखी बरें जावन दी म्हूण म्हजी आशा आसा.